तुमचे उलोवण्यान जायचे वय वा नाही हाचे प्रस सडीत कितेंय असल्यार तुम्ही केदाळे एग्जाम्साक गेल्यात गे पयलीं पूण आमकां बरोवंक कळना फुटो बरोवन हात वळटाले वय मू आतां ऑब्जेक्टीव टायप म्हळ्यार तुमकां चॉयस आसा येस ऑर नो न्ही गे केल्या तुमी येस ऑर नो तुमी आन्सर दितना दोनी घाल्यात येस नो घाला वय मू खंयचे एक येस तरी येस नो तरी नो हांगा वस्तरे तरी वेळान सांगचें देवी आसा देवसारी आसा कोणाच्या पक्षान तूं आसा तें तुज्या हातांत आसा देवी आसा देवसारी आसा देवाचें राज्य आसा देवसारीचें राज आसा कोणाच्या हातांत तुवें पडचें तें तुज्या हातांत आसा ना म्हाका देवाच्या फाटींत आसूंक जाय सैतानाच्या फाटींत आसूंक जाय म्हळ्यार जाता दोनीर पांय दवरल्यार कितें जाता देखून ताका देवाचें उतर सांगता तुमची जाप जाय जी येस वय वा नाही हाचे प्रस सडीत कितेंय असल्यार आन्सर तर आमी वय म्हणून नाही करता तर येता कोणात ते देवसरात येता देखून हांवें थोडे दाखले दिले आमी भास दिल्या आमी प्रॉमिस केला पूण आमी भास पाळूंक ना देखून वडोल कितें वाचलें पयली वळ कितें वाचली 33वी वळ पूर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकला सपूत घालून दिल्लें उतर मोडी नाकात आतां मोडून म्हणटाना पळय न्ही थोड्या पुटी आमी सपूत घालता आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत वचो 23 आनी वळ आयका 16 तावन 22 पर्यंत थंय जेजू कशें खंडन करता पळया म्हणजे आमच्या फायद्याचे आमी कशें करता आनी देवाक आमी कसो आमी मोस करता म्हणून पळया न्ही ऐका हाय तुमकां मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 16 to 22 हाय तुमकां हेरांक वाट वन वेतल्या कुरड्यानो तुमी म्हणटात कोणी देवाळाच्या नांवान सपूत दीत जाल्यार ते कांय व्हड न्हय पळया न्ही मात्र सेवा कितें करतात देवाळाच्या नांवान तुमी सपूत घालून तुमी पाळूंक ना जाल्यार ते कांय व्हड न्हय पूण देवाळांतल्या भांगाराच्या नांवान देवाळा कडच्या भांगाराच्या नांवान तुमी सपूत घाला तर तो ऋणी जाता तो ऋणकारी जाता हे भांगार कोणाक येता सपूत घालतल्यांक मात न्ही तशें सांगतल्यांक की देवाचो क्रोध देवान येता तुमी मिसाक येना जाल्यार न्ही तुमी इस्मॉल दान दिया म्हळ्यार कशें जाता तुमी इगोजेक पांय दवरना जाल्यार न्ही एन्युअल कायदो दिया म्हळ्यार कशें जाता साबार जाण आमी खाली एन्युअल कायदो दिवच्यान मात्र अर्थ हो न्ही की एन्युअल कायदो दिल्ले आसतना पुरो आमी कायदे पाळले म्हणून ताज्या फाटल्यान आसा आमचो त्याग आसा सॅक्रिफायस आसा इगर्जेक वचूंक आसा मिसाच्या बलिदानां भाग घेवंक आसा तांच्या आत्मीक कार्यांनी आमी भाग घेवंक आसा देखून हांगा जेजू म्हणटा तुम कुरड्यानो कापाट्यानो देवाळाच्या नांवान बसयल्लें दिना जाल्यार व्हडनी पूण देवाळाच्या भांगाराच्या नांवान तुमी बसयलां तर इतलें भांगार आमी दिता म्हूण बसयलां तर तो ऋणी जाता आनी आमी थोडे सेवा की तशेंच आसा तुवें येना जाल्यार व्हडनी सायबा तुवें दिल्लें दान पुरो म्हाका म्हणून आज तुका दान जाय की तो देवाक मानवसो तुका देवाचो भक्त जाय देवाळाच्या नांवान बसयल्लें तुमी दिना जाल्यार कांय जायना देवाळाक तुमी भांगार बसयला न्ही तर तो ऋणी जाता आज कितल्या देवाळांनी भांगार कुसता दुडू कुसता दिल्ल्यो वस्तू कुसतात देवाक महिमा जाता म्हण चिंतात की तुमी आमच्याच देशांत कितल्या देवाळांनी भितर कितें म्हणटा लोकांनी दवरलें टन्न गटल्यान भांगार आसा खंय रायांच्या काळार तावन हें जाल्लें दुबळो लोक खावंक नासतना जेवंक नासतना न्हेसोंक नासतना हांगा मरता आनी हांगा आमी दवरलां पुंजोवन दवरलां ते देवाक नाका